सांगलेलें आसा तें तुमी आयकलां. पोटदार करूं नये. तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणें एके अस्तरीचेर कामचारी दोळे लायत ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन पोटदार केलो. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सोयीक जायत जाल्यार तो कोंचून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुज्या आख्खी कुडी एमकोणान उडोवन घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जालोलो तुका अदीक बरें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयीक जायत जाल्यार तो कातूर आनी भायर उडय. कित्याक तुज्या आख्खी कुडी एमकोणान गेल्या परस तुजो एकूच सांदो बिगडलेलो तुका अदीक बरें. हाचे भायर अशें सांगलेलें आसा, कोणूच आपले पत्नीक सोडून दितलो जाल्यार पयलें तिका लग्न मोडणेचें पत्र ताणें बरोवन दिवचें. पूण हांव तुमकां सांगता, कामचारीचें एकूच कारण भायर रावन आपले पत्नीक सोडून दिता तो ती पोटदारीन जावशी कोत्ता. आनी कोण तसले बायले कडेन लग्न जायत जाल्यार तो पोटदार कोत्ता. हय बाबड्यानो, न्हूच फकत आमी कुडीन आदारता ती पातकां म्हणल्यार आमी कन्येन कोत्ता ती पातकां, पूण चिंतनांनी आनी आवंड्यांनी आमी पातकां आदारता. कित्याक चिंतनांनी आनी आवंड्यांनी ही पातकां सुरू जातात आनी मागीर आमकां ती कन्यांनी करूंक दिसता. जावं आमी वायट पळयता, जावं आमी वायट चिंता, वायट नदरेन पळयता, तें मागीर आमी कन्यांनी आदारूंक सोदता. म्हणटच आमची नदर बरी जावन दी, चिंतना बरी जावन दी.